इंग्लीश भाशेंत एक सांगणी आसा, द जनरस मायट फॉरगेट वॉट दे हॅव गिवन बट द ग्रेटफूल वील ऑलवेज रिमेंबर वॉट दे हॅव रिसिव्ड. उदार मनाचो मनीस ताणें दिल्ल्याची विसर ताका पडात, पूण खाण गेल्या मनशाक केदीगच विसर पडूंक न्हय. त्याच बोगणान हांव आसा. तो उदार मनसो व्यक्ती व धनी देव, आनी ह्या धनयान जायपुरतें दिलां म्हाका. आनी ह्या धनयाक अर्घां दिवंकूच तुमच्या संगत आज हांव ह्या देव मंदिरांत आसा. म्हणजे भाव पाद्र्या बाद फादर ऑल्वीन आमकां सदांच कुमोग करचो. आमचो आदलो दियाकोन आतां फादर स्टीवन वद्यावर आसो, आनी तुमी म्हज्या मोगाची ह्या अर्घां बलिदानाक हजर जाल्यात. म्हजें बोगणां आज मोरयेच्या बोगणा बरी म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, कित्याक ताणें म्हाका विचित्र बेसांवांनी भरलां, किरकोळ्याक म्हाका उंच उबारलां. म्हज्या क्लाशींत म्हज्याकी हुशार आनी म्हज्याकी बुदवंत मनीस आसले, पूण जे देवान म्हाका विंचलें. म्हणजे जिवीतच ह्या संवसारी हांव आयलोय एक बेसांव. सौगां चलये उपरांत हांव पयलो चलो जावन जल्मलो, आनी जायपुरतो मोग म्हाका म्हज्या कुटुंबान मेळलो. आज हांव म्हज्या माय बाबाचो उडास काडटां. ह्या म्हज्या माय बाबांनी म्हज्या काळजांत एक बरी इटाळ सुवात आसा केल्ल्या वरवीं देवाचें उतर आयकून ताचो फाटलाव करूंक लागशिल्ल्यान म्हाका साध्य जालें. ते पावनांतल्या देवान म्हाका ह्या जग जावन अभिषेक केलो, आनी मस्त जाग्यांनी धाडलो, बऱ्या जाग्यांनी व्हड्या व्हडल्या संस्थांनी धाडलो. हांव योग्य म्हण न्ही, ते देवाचे जेनरॉसिटी. आज आमी इवांजलांत तेंच आयकत हांव, ओंपी देव ओंपता आसतना बरो वा खोटो म्हणलें पळयना. बऱ्याचेरी खोट्याचेरी तसो पावस पडटा, वोत पडटा, तूं ओंपूनच वेता, सगळ्यांक अवकाश दिता. देवान म्हाका भावार्थाचें देणें, तालेंताचें देणें, इश्ट मित्र आनी विशेश तरान मोगाचें आज हांव तुमचो उपकार बावडटां. हांव हांगासर येता आसतना इल्लो कोडू अनुभव खाण घेवन आयिल्लो आदल्या पिळगेचें हांव, पूण हांगा तुमी एक इटाळ सुवात जाल्यात. तुमचो मोग भरपूर मेळ्ळा म्हाका, आनी म्हजी भलायकी केली बरी नासल्या वेळार तुमी सट्टांनी मागणें केलां. तुमी सांगात दिला म्हाका उडास आसा आयल्या सुरवेर मानेस्तलेस ह्या रोजा सांजेर म्हाका मेळोंक येतलो. एका सांजेर म्हणल्या बरी. देखून ताच्या उपरांत जाल्ली बदलावणां पळय ते देवाचें बेसांव. आज हांव देवाचें उतर परगट करचें. हे आमचे नानू कॅल्विन आनी पुरा ते युट्यूबाचेर धाडटात. हांव पोर दुबाय गेल्लो म्हणटात, फादर आमी शर्मा आयकोंक राखोन आसां. तें म्हजें व्हडपण न्ही, देवाचें बेसांव ताका होबळाक. पूण ह्या माध्यमाद्वारे जर एकलो मनीस देवा सर्चीन येवंक शकता जाल्यार देवाक अर्घ आनी होबळाक ह्या सर देण्या बसत म्हज्या बाबा ह्या जगा सांगाता, तुमच्या सांगाता येमेसाचें बलिदानां भेटयता. तुमचे बसत मागता हांव. आज कामाचो दीस, इस्कॉला वचोंक आसा, कामां वचोंक आसा. हांव इतल्यार रावयतां. आमी सांगाता मेळोन जिविताच्या देण्या बसो देवाक अर्घां दिवया. आनी थोडे दिसांनी फादर ऑल्विनाचो जल्मा दीस येता, 28 म्हण दिसता. आमकां सगळ्यांक जिविताचें देणें दिलां देवान. फादर स्टिवनाक आनी सगळ्यांक देवाक अर्घां दिवया. ते वेस्ट करचें नाका. खडपी सुवात, कांट्या सुवात जावचें नाका. बगार फळ दिवया आमच्या बऱ्या करण्यांनी. उदेलो सूर्यो पळचडीत जावन एक सोबीत फूल फुल्लां म्हूण बागेंत ल्हारां येवन मारतात तोटम दर्या तडीर घेवन मधुर संगीत. सुकणीं गायतात गानां परबी पाटोवन आमच्या मोगाळ विगार बापाक 61व्या वर्साचे हॅपी बर्थडे म्हणून. देव बरो दीस दिवं तुमकां सुमेस्तान. जिवीत जावन आसा देवाचें देणें. आज आमी सर हांगासर जमल्या आमचे मोगाळ विगार बाप डेनिस हांची जिवीत संभ्रमो. तांच्या आपोवण्याक आनी समर्पीत जिणेक देवाक अर्घ दिवंक
रास रास जल्म दिसाची उल्हास पाठव. ह्या वक्ता हांगासर आईच्या कार्याचे सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन बर्थडे बॉय वा बर्थडे बेबी मना दिबाब डेली स्टेज आसात. तशेंच आमचे सांगात आसात उजवाड पत्राचे संपादक मनादिक बाब ऑल्विन सेक्वेरा. तशेंच आमचेच मोगाचे बाब स्टीफन रॉड्रिगस कोवेंताची वडील. तशेंच इतर दम भयणी. तशेंच फिरगस गवळीक मंडळीची हुद्देदारां सांदे. तशेंच सर फिरगस घरांक एकाच उतरान मानाचो आनी गनाचो स्वागत मागता. आतां विगार्बा फिरगस गवळीक मंडळीचो उपाध्यक्ष मानस लेस्ली आरोजा, कार्यदर्शी ब्लेसिला क्रास्ता, 20 आयोगाची संयोजकी मानेसिन वनिता फर्नांडीस, मनादिक बाब ऑल्विन सेक्वेरा, मनादिक बाब स्टीफन रॉड्रिगस आणि सर्वांनी वेदीर येची म्हणून विनंती करता. तशेंच विगार बापाची बहीण हांगासर आसा. ताणी विगार बापा हांगा सांगा दिसचें म्हणून विनंती करता. आमचे मोगाळ विगार बाब डेनिस टेसा विशयांत सांगचे तर पट्टी बारीच लांब आसा. तालेंतवन भोव उत्तीम प्रसंगदार उर्बेवन संगीताच्या देण्यांनी भरलेलो परफेक्शनिस्ट सर्पा बरी चतुर पारव्या बरी मोवाळ शिस्तेचो शिपाय विविध कार्य यशस्वी रितीन मांडून हाडल्यान उखललो हात. ल्हाना भुरग्यांतावन मालगड्यांची मनां जिखले जावन आसात आमचे विगार. तर आतां गळाई करिनासतना हांगासर सोबची केक विगार बापाने कातन आपलो संतोष वांटून घेवचो म्हणून विनंती करता. वेदर आसलेल्या सुमेस्ताने तांकां सांगात दिवचो. दयाकन सुमेस्ताने एक घडी उबे रावन विगार बापांक सांगात दिवचो. Happy birthday to you. Happy birthday to you. देव बरें करूं. हांगासर जमलेल्या सुमेस्तांच्या तशेंच फिरगस कुटुंबाच्या तर्फेन विगार बापा उल्हास मुखार येता उपाध्यक्ष मानेस्त लेस्ली आरोसा. म्हाका न्हू तुमकां सुमेस्तांक बरो दीस मागता. आज उपाध्यक्ष जावन आमच्या विगाराक उल्हासाचें भाग म्हाका फावो जाला देखून देवाक जावं अर्गां. आज चडीत उतरां हांव उलयना कित्याक आज वावराचो दीस फाटीं वचूंक आसा. इल्लो वेळ जाला ओडना. आमचो विगार बाप फाटल्या लगभग 3 वर्सां जावन 4 म्हयने जावंक येतात. आमच्या फिरगस कुटुंबांत निरंतर वावर ताणें दिला तें आमकां कळीत आसा. जायती बदलावण ओडोडली कटवणां जावनात म्हाका कळीत आसा. ओडोडली कटवणां तांच्या आवतेर जावनात. एक आतां कोपेल जावन आसा. बेगीनच तें उक्तावण जातलें तें तुमी पळयतल्यात. पूण लोकांची काळजां ताणें आपडल्यांत तें म्हाका बरें लागलें. लोकांक शिक्षीत केलां, मार्गदर्शन दिलां आनी अशें मुखार गेल्यार अशें वशी येता, अशें पावू येता म्हणून एक सुक्त वाट ताणें आमकां दाखयली आमच्या फिरगस घरांत. ताणें आपडलेलीं ल्हान भुरगीं, ताणें आपडलेलीं तरणाटीं, ताणें आपडलेलीं मध्यम प्रायेची मालगडी समेत ती ताणें लागशिल्ल्यान तांचो सांगात ताणें दिला. आनी आमच्या फिरगस घेंत म्हाका कळीत आसल्या प्रमाणे आमच्या एक घायेल्लीं कुटुंबां आसात. तें म्हाकाय कळिता, विगार बापांकय कळिता, तुमकांय कळिता. असो बरो घायेल्ल्या कुटुंबांक पाद्र्याबान आज आपडला. आनी आमकां ह्या जुबलेवाच्या वर्सा तो एक संदेश आसा. घायेल्ल्या कुटुंबांक आमी आपडीत जाय. कुटुंबांक घायेल्ल्यानंतर फिरगस कुटुंब सगळें संतोशान आसूंक तें साध्य ना. आनी हें ताचे मोतीन दवरून ताणें ह्या घायेल्ल्या कुटुंबांक फाटल्या 3.5 वर्सां जावन ताणें आपडला. आनी आज आमकां वर्तें भाग आमच्या विगार बापांक एक उल्हास पाठोवचें आपल्या जल्मा दिसा. आनी खंडीत जावन ताका हें सगळें पसंद ना. ताणें पयलें सांगचें हांव मीस पेटयता म्हणून सांगचें हर एक वर्सा. पूण ह्या फावटी म्हाका एक खुशी कितें म्हळ्यार इगर्जेन करचें नाका म्हणून सांगलें हांवें. फादर इतल्या अपुरबायची स्टेज फाल्यांच्या दिसा एक व्हडलें कार्यक्रम हांगासर आसा. म्हाका त्याच्यान की चड तुमी ह्या स्टेजीर रावन केक कट केल्यार तुमचें जावन इनॉग्रेशन जायचें. कशें जालें केक स्टेज बरी जाल्या न्ही. हें तांचें एक सोपण आसलें. तो कलेचो व्यक्ती म्हळ्यार कला ताका बारीक पसंद आनी कला हांगासर प्रदर्शन जायचें बऱ्यान म्हणलें ताची एक आशा. आनी स्टेज आज तांच्या दिसा बागे दिसा आज
उक्तावण केल्या आनी आज हांव चडीत उलयना विगार बापा विशयांत आमी सगळीं जाणां अर्गां दिलीं देवाक आमकां एक ना एक रितीन ताणें आपडलां. द टच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी सांगचें द टच एक फावटी आमकां इल्लें हार्श जावंक पुरो इल्लें क्रूर दिसता जावंक पुरो पूण ताच्या फाटल्यान एक मोवाळ अनुभव आसा थोड्या जाणां तें भोगलां आनी खंडीत जावन आज विगार बाप सगळ्यांक मोगासो जाला न्ही केवळ आमच्या फिरगस कुटुंबाक ह्या परिसरांत आसलेल्या अक्रिस्तांव भाव भयणीक आमच्या मदें भोव अपुरबायेचो एकवट भाव बांदवपणाचो स्पिरीट आमच्या मदें आसा. आमच्या सगळ्या संवसारार तो आज वळून आसा. आमचे डिजिटल माध्यमाद्वारे ताजे शर्माव मेसेज आज सगळ्यांनी वता. म्हाका खुशी कालिंग म्हळ्यार नानून सांगिल्लें आसा हांवें आयकल्लें आसा पाद्र्या बसो एक शर्माव आयकया म्हणून बोगल्या एका पाद्र्या बसो शर्माव आयकल्या उपरांत ताणें तो कॉपी करून इगर्जेन सांगिल्लें आसा त्या मिसाक अली सगळ जाता आसतना जायते ताल्यांत आनी देण्यांनी आमच्या विगार बापांक देवाक नेटयलां. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. आनी ह्या बागी दिसा हांव सगळ्या फिरगस कुटुंबाच्या तर्फेन हांव प्रत्येक जावन मानेस्तीन ब्लेसिल्ला क्रास्ता आयोगाची संयोजकी मानेस्तीन वानिता फेर्नांडीस धर्म भयणीच्या तर्फेन आनी सगळ्या फिरगस कुटुंबा तर्फेन हांव आमच्या विगार बापांक जल्म दिसाचे उल्हास पटयतां. प्रत्येक जावन मोतीक समाधान तांच्या एकसूरपणान सांगात ह्यो गोवळीक वावर करूंक संतान माय आदार बेसांव दिवन दी आनी तशेंच जेजू निरंतर तांच्या सांगाता रावून आनीकी उंचल्या पावंडाक आमचो विगार बाप पावोवन दी आनी ताची सेवा न्ही केवळ आमच्या तोट्टामाक म्हाका सगळ्या पवित्र सभेक मेळोवन दी म्हणून हांव आशेवन ह्यो फुलांचो बुक्को तुमच्या सुमेस्त तर्फेन हांव आमच्या विगार बापांक दितां. देव बरें करूं मानस लेस्लियाराचो तुमच्या उल्हासाच्या उतरां. आतां विकार बापांनी तांची भोगणां आमचे मुखार दवरचें म्हणून विनंती करता. शर्माव न्हय दोनूच मिनटां काडून घेता. आज म्हजो बर्थडे. आज म्हजो हॅपी बर्थडे. काले सांगता गुताय आय एम व्हेरी हॅपी हियर. तो अर्थ तोट्टा मात हांव हॅप्पी आसां तृप्ती आसां. ह्या वर्साच्या सुरवेर बेसाहेबांक आयिल्लो म्हाका व्हडल्या जाग्यार वचून सांगलें हुद्दो दिलो म्हाका. हांवें म्हळें पयले फावटी हांवें ना म्हणचें हांव वचना हांव तोट्टा मात हॅप्पी आसां. जायत म्हणलो बेसाहेब इतलेंच. हांव कितें सांगता की म्हळ्यार आय एम व्हेरी हॅप्पी. फिरगस केदी व्हडली जावं ल्हान जावं व्हडलो हुद्दो जाल्यार तुका तृप्ती मेळटा म्हणलें गॅरंटी ना. पूण हांव कितें सांगता की म्हळ्यार आय एम व्हेरी हॅप्पी इन दीस पॅरीश. कित्याक म्हळ्यार आमी वपार आयकली पळय त्या वपारे बरी सुवात हांगा मस्त आसा पादावलवीन. पादावलवीन हांवें एक सोप सांगलो लेस्ली आतां येताना लेस्ली आनी फादर डेनीस तुमी दोग घाल्यार पुरो साहेब सगळी दियेस चलयतात तुमी म्हणलो म्हाका. म्हळ्यार ही वॉज एप्रिशिएटींग आनी तुमचें बरें मन कशें म्हळ्यार हांव मस्त इन्सिस्ट करता हांगा कितलीं प्रोग्रामां जातात पळय. मस्त जाणांक तोट्टामाचेर येयलो मोसोर म्हळ्यार बरो मोसोर नेगेटीव न्ही बरो काले करता साहेब कितलीं प्रोग्रामां. एक्चुअली नो आय एम ओन्ली फेसिलिटेटर. तुमी करचें काम तें. आतां फाल्यांचे प्रोग्राम पळयात तो कितली तयारी केल्या. रेमोनान येवन फस्ट हांगा ताका सांगलें काल फोनार की पोर कितें तुजें पयलें प्रोग्राम बाय हें म्हणलें हांवें. आज म्हज्यान करून सोडलें न्ही तुमी म्हजें पयलें प्रोग्राम. मानेस्लेस्ली ब्लेसिल्ला आनी वानिता आमची गवळीक मंडळाचे हुद्देदार आनी तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मस्त उलोवन सो वेळ न्ही कित्याक कामां वचूंक काय इस्कॉला वचूंक आसा. तुमी सक्कर मस्त मोगान आयल्यात. सकाळीं येवचें कश्ट मस्त कश्ट येवचें. म्हज्या पसंत मागणें केलां आनी फादर ऑल्वीन आनी फादर स्टीवन आयले म्हाका सरप्रायज. एक्चुअली हांव सेलेब्रेट करना. 60th इयर तुमी तितलो ग्रँड केला म्हजो गम्मत व्हडलो केला तुमी आनी ल्हान ल्हान येवचें पुरा ल्हान ल्हान हय. आनी 60-70 म्हणटात न्ही ताज्या उपरांत सांगना हांव. आनी आमकां पुरा हे बोनस आनी मेळचें पुरा बोनस आमकां देवाक हांव वर्गां दितां. मस्त ताल्यांत देवाक म्हाका बरलो हांव नांव फावो जाल्यार आनी आमी लोकां खातीर वापरचें तें आमचें काम आनी मस्त बरेंपण ह्या फिरगेचें आनी जाल्लें. तुमी माध्यम मुखार सगळें संवसाराक कळयता. हांव दुबाय गेल्लो पळय एकाच दिसा गेल्लो. कितले जण मेळ्ळे म्हाका. तुमची तोट्टा मातशी कली कार्यक्रम साहेबा शर्मा विशयात सांगलें तांणी बट दे आर व्हेरी हॅपी दॅट समथींग गूड इज हॅपनिंग हियर. हें कंटेजियस जावं दी दुसऱ्यांनी स्प्रेड जावं दी म्हूण आमी आश येवचें. परत एक फावटी मिसाच्या बलिदानाक आयल्याक म्हज्या पासून मागल्याक लेस्ली तुज्या बऱ्या उतरांक तुमच्या सांगतपणाक तुमच्या मागण्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या कुटुंबाचे प्रतिनिधी जावन म्हजें भयण आसा लविना ताका बेबी म्हणचें तें पूण ताका बाबू जल्माला आवडला तो. म्हज्या मायन बापाचो उडास काडटा बिकॉज तीनांतल्यार हांव हांगा आसना आसलो बिकॉज तांचे प्रेरण आनी प्रेयर स्पेशली माय मदर. पापा म्हजो कश्टी मनीस आनी डिसिप्लीन मनीस माय मदर आय रिमेंबर. आनी म्हजे भाव भयणी तांकां मस्त मोग आहा म्हजेर. हांव एक्सप्रेस करना. हांवें वेचय उणें
आनी फोन करचेंय उणें, पण तांकां कन्सर्न आसा. आज हांव तुमच्या मुखार तें सांगता, वळखून घेता. तुमच्या मोगाक हांव धन्य, देव बरें करूं. तुमच्या बसत मागता. थँक्यू. देव बरें करूं फादर. तुमची बोगनां आमचे मुखार उसारल्ल्याक. आतां आमी तुमकां सुमेस्तांक विगार बापांक उल्हास पाटो अवकाश करून दितले. विगार बापान गायकान मुखार येवचें.
बापा तुझी वो तू आमचे वेरी पयलें तुका हरसिते लावदनिया तुवेंच दिल्ल्या देण्या द्वारी एकाच तुझ्या उतरात वय जालो संसार एकाच तुझ्या उस्वासान जीव दिलो मनशांक एकाच तुझ्या उतरात वय जालो संसार एकाच तुझ्या उस्वासान जीव दिलो मनशांक रायांसो तू राई जावन आसाय त्या मळबार अंतरळातावन गोंयतळाक तुजो सदिकार एकाच तुझ्या उतरात वय जालो संसार एकाच तुझ्या उस्वासान जीव दिलो मनशांक तुझे ताबे काल आमची भाळवी जावं जल्मातावन मोरासरी पयलें तुका हरसिते लावदनिया तुवेंच दिल्ल्या देण्या द्वारी पयलें तुका हरसिते लावदनिया तुवेंच दिल्ल्या देण्या द्वारी कितली तारा झिळमिळतात बोवारान दिसाचो